प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरचित्रात माये मोगाचो येवकार। हांव गौतमी कारबोडकार। सुरवेक मुखेल खबरो। प्रस्तावित सौर प्रकल्पा खातीर व्हड प्रमाणात झाडां कापपाचो आरोप आशिल्ल्या मोल्यात गंभीर हुस्को निर्माण जाला। गरजेच्यो परवानगी मेळनासतना शेकड्यांनी झाडां कापल्यात असो केला दावो। गोंयांत बुडपाची घडणूक वाडत आशिल्ल्यान न्हंयो, व्हाळ, बांयो अशा असुरक्षीत उदका स्त्रोत्रां पासून भुरग्यांक पयस दवरपाचें मुख्यमंत्र्यान केलां आव्हान। भारताच्या संविधानाचो शिल्पकार लोकप्रिय डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची जयंती निमतान गोंयांत साबार कार्यावळी आनी मुख्यमंत्र्यान मागासवर्गीयां खातीर येवजण्यो केल्यो जाहीर। आणि आता खबरो विस्तारान। प्रस्तावित व्हड प्रकल्पा खातीर सर्वेक्षण क्रमांक 24 चेर व्हड प्रमाणात झाडां कापपाचो आरोप आशिल्ल्या मोल्यांतल्यान गंभीर हुस्को निर्माण जाला। सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण खाजगी कंपनीन जमनी निवळ करपाक सुरवात केल्या अशें सांगतात। गरजेच्यो परवानगी मेळनासतना शेकड्यांनी झाडां कापल्यात असो दावो केला। मजगती मोल्या पंचायतीचे सरपंच हांणी अशे तरेचे कसलेच व्हड प्रमाणात वावर करपाची खबर ना अशें सांगलें। उल्लेख केल्ल्या जमनी खातीर फकत उदक आनी वीज जोडणी संबंदीत अर्ज पंचायतीक मेळ्ळा अशें तांणी स्पश्ट केलें। पंचायतीक तेणी उदकाक आनी एका लायटीक कितें तरी तेणी मागलेले आणि त्यानंतर काय तुमकां खबर ना? आमकां काय म्हाका खबर ना तिकडे कितें जालें तें। हांव नवीनच सरपंच ते पयलीं कितें जालें आसतलें तें। पण पंचायतीन कितें एप्लिकेशन आसा ना प्रोजेक्ट बीन कितें हाडपाक कितें आसा तशें काय करून ना तेणी तुम्ही खंयचो प्रकल्प बी मागलेलो व्हडलो बीन ना तो कांयच खबर ना। गोंयच्या रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांकडे संपर्क साधलो तेन्ना त्या उपरांत तांणी कारवाय सुरू केल्या अशें सांगलें। 9 झाडां बेकायदेशीर कापपा विशीं चवकशी सुरू केल्ल्याची म्हायती अधिकाऱ्यांनी दिल्या। पूण सध्या ह्या सुवातेर कापल्या वट्ट झाडांचो आंकडो कितलो आसा हाचो नेमकी म्हायती ना अशें ताणें मान्य केलां। मोल्या गोळीवाड्यार हांगा जो रोड मोलेच्यान तांबडी सुर्ला वयता थंय हांगा जे एक प्रॉपर्टी आसा प्रायवेट प्रॉपर्टी, त्या प्रॉपर्टीन हांगा तुमी पळोवपाक शकता हांगा मोठ्या प्रमाणात झाडांची कत्तल जाल्ली आसा। आनी ही जी एरिया आसा ती भगवान महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरीक तेंकोन येता आनी हांगा इतली झाडांची कत्तल जाल्या आनी हांगा अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळिल्ली आसा की हांगा खंय तरी सोलर प्रोजेक्ट येता जो सोलराचेर लायट तयार करून सरकाराक विकपाचो जो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट हांगा येता आनी हो जो प्रोजेक्ट येवपाक खंय तरी हांगा इतली झाडां जी कापलेली आसा आनी हांगा तुमी पळोवपाक शकता जो गुगलाचेर जो पयलींची इमेज आसा हांगा भरपूर समज जवळपास 500 ते 600 झाडां अशी हांगा आसलेले दिसून येता। आनी त्याच प्रमाणे आतां पळयत जाल्यार हांगा सगळ्या झाडांची कत्तल जाल्ली आसा आनी मोठ्या प्रमाणात जो निसर्गाची हानी आसा ती हांगा जाल्ली आसा। भगवान महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरीक जे ही एरिया तेंकोन आसलेल्या कारणान हांगा मोठ्या प्रमाणात गवे रेडे, वाघ, बिबटे वाघ हांगा रातचे रस्त्यार खूब जाणांक दिश्टी पडटाले आनी त्याच प्रमाणे हांगा जी एरिया तुम्ही पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान ही हांगा पूर्णपणे इतली जी भरपूर जी झाडां जवळपास 400 ते 500 झाडांची हांगा कत्तल जाल्ल्याचे दिसून येता। आमी जेन्ना फॉरेस्टा कडेन विचारपूस केली तेन्ना आरएफओन आमकां सांगले की जवळपास तेंच्यांनी 9 झाडांचेर एफआयआर हांगा बेकायदेशीररित्या झाडां मारल्या म्हणून 9 झाडां मारल्या म्हणून एफआयआर केल्ली आसा। आनी हांगा जर गुगल इमेजाचेर जर पळयत जाल्यार अशें दिसून येता 9 न्हू तर हांगा शेकड्यांनी झाडां हांगा मारलेली आसा। आनी जेन्ना हे भगवान महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरीक तेंकोन जो असो प्रकार घडटा तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जावं बाकीचे अधिकारी खंय आसता, न्हिदेची भुमिका घेता काय कितें हो प्रश्न निर्माण जाता। तशेंच आमी हांगा मोल्या जी पंचायत आसा त्या सरपंचा कडेन विचारले तेन्ना सरपंचान सांगले की हांगा कसल्याच तरेची एनओसी तेंचे कडेन एनओसीक एप्लिकेशन येयल्लें ना की बाबा हांगा असलो प्रोजेक्ट येता, सोलर प्रोजेक्ट येता जावं आनी कितें येता। तेंचे कडेन खंय फक्त हांगा पयलीं एक घर आसलें त्या घराक लायट आनी उदक दिवचें म्हणून एनओसीक येयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी सांगलें की आमकां ह्या प्रोजेक्टा बद्दल कांयच खबर ना। अशें दिसून येता की जेन्ना असो जो प्रोजेक्ट गांवांत येता जाल्यार पंचायतीक खंय तरी अंधारान दवरून खंयच्यान हो प्रोजेक्टाक हे एनओसी हाडटा काय, खंयच्यान परमिशनाक घेता काय हो एक प्रश्न स्थानिकां मदीं निर्माण जाल्लो आसा। बुडपाची घडणूक वाडत आशिल्ल्यान मुख्यमंत्र्यान पालकांक सादर रावपाचे अशी विनंती करून न्हंयो, व्हाळ, बांयो अशा असुरक्षीत उदका स्त्रोत्रां पासून भुरग्यांक पयस दवरपाचो आव्हान केलां। अशे दरेक घडणूक काळजा चोळपी आसून ताचो कुटुंब आनी समाजाचेर टिकपी परिणाम जाता अशें खोलायेन हुस्को उक्तायतना
मुख्यमंत्र्यांनी आव्हान केला. असुरक्षीत सुवातींनी सुरक्षेचे उपाय सुदारपा खातीर सरकार गरजेची पावलां उबारता आसतना अशी दुखद घडणूक आडप चड करून पालकांच्या जागृताय आनी देखरेखीचेर आदारून आसा अशें तांणी फुडें सांगलें. फुडाराक अशी दुर्दैवी घडणुकां टाळपा खातीर नागरिकांनी जापसालदारकेन वागचें आनी अधिकाऱ्यांक सहकार्य करचें अशें तांणी फुडें सांगलें. म्हणजे सगळ्या लोकांक आनी पेरंट्सांक कळवणें आसा की गोंयांतले ज्या ज्या जाग्यार स्विमींग अशा पद्दतीच्यो न्हंयो उथळ आसात आनी पिकनिकेच्या निमित्तान जे लोक वतात ते पेरंट्सांनी अशा पद्दतीच्या भुरग्यांक अशा डेंजरस जाग्यांचेर धाडचे न्ही. आमी वेळच्या वेळी अशा पद्दतीच्या डेंजरीस जाग्यांचेर बोर्ड लायल्ले आसा. देर इज अ नो स्विमींग झोन म्हणून. आनी तरी सुद्दां लोक स्विमिंगाक वचपाक न्हावपाक थंयसर प्रयत्न करतात, न्हातात आनी अशा पद्दतीन इन्सिडंट्स जातात. अत्यंत दुर्दैवी घटना पयर जी कुडचड्या वेळी काणकोणांतल्यान घडली. म्हाका मना पासून म्हाका खूब वायट दिसता. बट सरकार आपल्या परीस ज्या ज्या जाग्याचेर प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय त्या त्या जाग्याचेर प्रिकॉशन्स घेत आसता. बट हांव लोकांक अपील करता की लोकांनी सहसा खंयसरूच असल्या पद्दतीन ज्या जाग्यार सेफ्टी ना त्या जाग्यार स्विमिंगा खातीर उतरचें न्ही ही म्हजी रिक्वेस्ट. अशें बॅन बीन करतले खणी बीन आहा पळय तसले ऑलरेडी केल्ले आसा. भारताच्या संविधानाचो शिल्पकार म्हणून लोकप्रिय आशिल्लो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर सामाजिक न्याय, समता, समाजातल्या मागासवर्गीयांचो सशक्तीकरण हाचे खातीर केल्ले अफाट योगदान खातीर तांची याद करून गोंयांत जयंती साजरी केली. पणजे जाल्ल्या आंबेडकर जयंती निमतान गोंयचे मुख्यमंत्र्यान आंबेडकराचे भवन बांदपाचे बुनयादी फातर बसयलो आनी 6 कोटी खर्च करून हावजींग कॉलनी खातीर जागा विकती घेतल्याचें सांगलें. तशेंच वेगवेगळ्यो येवजण्यो मागासवर्गीयां खातीर राबयल्या तांचो पुरेपूर फायदो घेवचो असो उलो मारलो. जावं ते शिक्षण क्षेत्रांत, भलायकी आनी अन्य क्षेत्रांत मदती खातीर सरकार तत्पर तयार आसा अशें कार्यावळी उलयतना सांगलें. आंबेडकर भवनाच्या बद्दल जो आम्ही फाउंडेशन स्टोन घातलो 6 कोटी रुपया खर्च करून हाऊसिंग बोर्डाकडून जागा आम्ही विकत घेतल्या आणि वेगळे फायनान्शियल प्रोव्हिजन आंबेडकर भवन बांधपा खातीर GSIDC कडे ऑलरेडी आम्ही फंड्स डेपॉझिटूय केल्लो आसा. आणि हे सगळे करता आसतना म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता की सरकार अशा पद्दतीन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या बरोबर वेगवेगळ्यो स्किमी वेगवेगळ्यो सदोदीत ह्यो चालीक लायत आसा. हांव खासा करून ह्या स्किमीच्या बरोबर सोशल वेलफेअर मार्फत आनीकूय बी वेगवेगळ्यो योजना आमी फुडें हाडपाक सोदता. जे NGO मागासवर्गीया खातीर काम करता तांकांय फायनान्शियल प्रोव्हिजन दिवप, ह्या समाजातल्या घटकांक वयर हाडपा खातीर हें काम सरकारान सातत्यान केलां. म्हणून ह्या समाजात वावुरपी NGOज हांच्यांनी आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा कडेन संपर्क करचो आनी समाजातल्या लोकां खातीर शैक्षणिक आसतले, आर्थीक आसतले मदत करपाक अशा पद्दतीचे अवेअरनेस कार्यक्रम हे सदोदीत तुमी घडोवन हाडचे हेय तुमच्या कडेन मागता. आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत OBC कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत मुद्दामून सांगूंक सोदता की गेली कितलीशींच वर्सां म्हणजे SC आनी मागासवर्गीय अशा 512 लोकांचे लोन अकाउंट्स आशिल्ले. फाटलीं 10 वर्सां हे आपले लोन सेटल जावचे पूण सातत्यान सरकाराच्या कडेन फावटी मारीत आशिल्ले. आमी फाटल्याच फावटी 512 लोकांक त्यांची लोन वन टाइम सेटलमेंट दिवपाची घोषणा ही म्हज्या सरकारान केल्या आनी इट इज ऑलमोस्ट 3 कोटीचे प्रोव्हिजन ह्या योजना खातीर केल्या. इट इज हो सरकाराक लॉस नसून तांकां बेनिफीट दिवपा खातीर म्हज्या सरकारान घेतलेले एक पावल. आणि आताच म्हटलेल्याप्रमाणे आपण इथल्या सर्व लोकांना विश्वासात घेऊन त्यांच्या गरजेप्रमाणे एक परिपूर्ण असं आंबेडकर भवन इथं उभारूया आणि या सरकारला तुमचा सगळ्यांचा पाठिंबा असेल. कारण हेच जे सरकार आहे जे आदरणीय यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वाखाली आपण स्वयंपूर्ण म्हणतोय, आपण आत्मनिर्भर म्हणतोय, ते खऱ्या अर्थानं आपला हा मागासवर्गीय हा दलित बंधू स्वयंपूर्ण झाला पाहिजे, आत्मनिर्भर झाला पाहिजे, सन्मानित झाला पाहिजे आणि त्याला ही जागा पाहिजे आहे. अशा अर्थानं या सरकारनं योग्य तो न्याय या समाजाला देण्याचा प्रयत्न केलेला आणि इथून पुढेही या समाजाला वंचित न ठेवता जे जे त्यांचे न्याय हक्क असतील ते न्याय हक्क त्यांच्यापर्यंत पोहोचण्यासाठी, त्यांना चांगल्या प्रकारचं शिक्षण देण्यासाठी, त्यांना चांगल्या प्रकारचं आरक्षण देण्यासाठी, आरक्षणामधून निघणाऱ्या एखादी त्यांना त्यांची बुद्धिमत्ता किंवा त्यांना कोचिंग, त्यांचं प्रशिक्षण, त्यांना उच्च स्थान प्राप्त करण्यासाठी
नीट सारख्या परीक्षा किंवा आपल्या स्टाफ सिलेक्शन सारख्या परीक्षा किंवा आपल्या जीपीएससी सारख्या परीक्षा उत्तीर्ण होण्यासाठी जे मार्गदर्शन लाभणार आहे त्या याच भवनामधून निघायला पाहिजे. आपल्यामध्ये डॉक्टर निर्माण व्हायला पाहिजे, आपल्यामध्ये इंजिनियर्स निर्माण व्हायला पाहिजे, आपल्यामध्ये वैज्ञानिक निर्माण व्हायला पाहिजे, आपल्यामध्ये वकील निर्माण व्हायला पाहिजे, व्यावसायिक निर्माण व्हायला पाहिजे, शिक्षक निर्माण व्हायला पाहिजे आणि समाज घडवला पाहिजे. या दृष्टिकोनातून आपलं सरकार हे कटिबद्ध आहे. गोंयांतूय फोंड्या वेगवेगळ्या कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो. थंय मानेस्तांनी तांच्या पुतळ्याक फुलांची श्रद्धांजली दिली. तांच्या दायजाक मान दिवपाक आनी तांच्या शिकवणे विशयी जागृताय करपाक फुडारी, सामाजीक वावुरपी आनी नागरीक जमले. भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांची जयंती, जयंतीच्या निमित्तान आज आमी हांगा सगळे जमल्या आनी तेंचे जे पयलीं आमचे लॉ एंड जस्टीस मिनिस्टर ते आशिल्ले आनी तेणी जे कॉन्स्टिट्यूशन जे ड्राफ्ट केलो आनी ते कॉन्स्टिट्यूशनान आमकां सगळ्याक रायट दिले आनी आमकां वोटींग रायट एक पयलो मेळ आमकां वोटींग रायट, तातूंत आमी जाय तशें सरकार निवडपाक शकता. आनी तेणी तेंचे सदांच आशिल्लें की सगळ्याक बरोबर घेवन फुडें वचचें हें तेंचे तशें तेंचे हें धोरण आशिल्लें. आनी तेणी म्हाका तेणी ते आमचे कॉलेज हांगा मुंबय युनिवर्सिटीच्यान तेणी ग्रॅज्युएशन केलें. तशेंच ते कोलंबिया युनिवर्सिटीन तेणी MA BA करून फुडें ते लॉयर जाले, ते रायटर आशिल्ले आनी बरे पैकी पॉलिटिशियन आशिल्ले. सो तेंचे विचार आतां फुडल्या पिळगी जी आमची आसा, यूथ आसा, तेणी तेंचे जे विचार फुडें व्हरपाक जाय. पूण हांव सगळ्याक मागता की तेंचे जे सदांच तेणी जे कॉन्स्टिट्यूशनाक जेणे आपले ड्राफ्ट केले कॉन्स्टिट्यूशन, तातूंत आमकां खूब फायदो जालो. तातूंत आमी सगळे समाजाचे लोक, सगळे धर्माचे लोक एकजुटीन आमी फुडें वता आनी तेच आमी ह्या फुडें अशेंच आमी तेंचे जे धोरण आसा, तेणी जे कॉन्स्टिट्यूशनान बरयलां तेच आमी तेंचे विचार घेवन फुडें वचचे. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती आणि ह्या जयंती दिसा तांकां विनम्र अभिवादन करता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जो आज आमकां मतदानाचो हक्क दिलो, जे कॉन्स्टिट्यूशनल रायट्स ते आज आमकां तांकांच लागून मेळ्ळे आनी एक देशाचे एक स्वाभिमानी अशे ते लोकनेते म्हणले जाता. कित्याक तेंची चळवळ जी आशिल्ली ते गोरगरिबांक फुडें व्हरपाची तेंचे सदांच एक हें आशिल्लें की लोक बरे शिक्षीत जावचे, लोक स्वताच्या पांयाचेर उबे रावन आपूण फुडें सरचो, ह्या सदांच तांचो उद्देश आशिल्लो. आनी तेंची जी चळवळ आशिल्ली ती सगळ्यांक बरोबर घेवन वचोन सगळ्यांक खंयच्याच एका जातीचें अशें हें नाशिल्लें तांकां की सगळे जाती धर्माचे सगळ्यांक घेवन बरोबर घेवन वचचे फुडें अशें नेतो आमचो जावन गेलो. आनी आज आमचो तेजो आदर धरून आमी आयची पिढी जी आसा ती युवा पिढी जावं बाकीच्या सगळ्या लोकांनी ताचो आदर घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. बाबासाहेब आंबेडकर जन्म 1892 मोवू ह्या गांवांत मध्य प्रदेशांत जालो. तेंच्यांनी कठीण परिस्थितीन आपलें उच्च शिक्षण पूर्ण केलें. तशेंच आज आमकां डेमोक्रेसीन उलोवपाचो एक अधिकार आसा. आज जो आमकां अधिकार मेळ्ळा तो आमच्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक लागून मेळिल्लो आसा. तेंच्यांनी आज तांकां संविधानाचो शिल्पकार आमी वळखतात. तेंच्यांनी आपल्या उच्च शिक्षणाच्या बळाचेर समाजाक जो अन्याय जातालो आनी जो समाजान भेदभाव आशिल्लो तो सगळ्यांक प्रत्येक नागरिकांक एक समान हक्क आनी कायदो मेळचो म्हणून तेंच्यांनी मोठो लढा दिलो. आनी आज प्रत्येकान तांचे विचाराचेर आमी सगळ्यांनी मुखार वचपाक जाय. 21 एप्रिलाक जावपी श्री लयराई देवीची जात्रा ह्या वर्सा वायट अशें कितें घडणूक घडची न्हय ह्या खातीर सरकारान कडक सुरक्षा आनी गर्दी वेवस्थापनाचे कडक उपाय केल्यात आनी ताची तयारी पुराय सुरू जाला अशें पणजे जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. जात्रा सुटसुटीत आनी सुरक्षीतपणान चलोवपा खातीर पुराय वाठारांत सुमार 90 CCTV कॅमेरा बसयल्यात. तशेंच भक्तांची हालचाल सुटसुटीत करपा खातीर आनी चड गर्दी टाळपा खातीर 2 रांकांची पद्दत सुरू केल्या. त्या भायर सुमार 100 स्वयंसेवकांक मैदानाचेर तैनात करून भक्तांक मदत करतले आनी पुराय कार्यावळीत शिस्त सांबाळपाक मदत करतले.
अनेक लोकांमध्ये संभ्रम निर्माण जालो आसा की आपल्या सगळ्यांक आश्चर्य येवपाक मेळटलें काय कितें, येवपाक मेळचें ना काय कितें, अशें संभ्रम निर्माण जालो आसा. ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर आमी काही गोश्टी हांगासर तुमच्या समोर मांडूंक सोदता. आतां सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना लास्ट इयर गेल्या वर्सा जे स्टॅम्पेड जाले तेच्या नंतर व्हेरी नेक्स्ट डे म्हणजे 2 तारखेक माननीय मुख्यमंत्र्यांनी एक बायट केली की देवस्थानची ही घटना, जी दुर्घटना घडली ती कोण जबाबदार त्याबद्दल दुसरी गोष्ट आपण त्या खात्याने त्यांनी फॅक्ट फायंडिंग कमिटी आपण केली. त्याचबरोबर त्यांनी काही एक निर्णय घेतले की देवस्थानची जात्रा व्यवस्थित जावपाक जाय म्हणून हांगासर इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें तयार करपाक, कित्याक जे स्टॅम्पेड घडना न्हू ती जागा आसा उतरणेचेर सामको उबो चडाव आसा. सो ताबडतोब सीएमान सांगलें, सीएम साहेबान सांगलें की हो चडाव कापपाक जावो आनी त्या अनुसार तेंच्यांनी डिक्लेअर केलें आनी पयली गोश्ट तेंच्यांनी केली पळय ती उतरणी कापपाचें काम केलें आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट फिनिश जालें. आतां पिडब्ल्यूडीचें काम केल्लें आसा तेन्ना केलें. आता हे करता आसतना सर्वेक्षण करता आसतना त्यांनी माननीय मुख्यमंत्र्यांनी हांगासर विजीट केली. त्यांच्यानी काही इन्स्ट्रक्शन दिले ऑथॉरिटी, त्या प्रमाणे आम्ही काही रिक्वेस्ट केली त्यांना आमकां कशें कित्याची गरज आसा ती. माननीय आमदार आमच्या पेमेंट शेट हे तेंच्यांनी विजीट केली आणि त्यांच्यानी काही इन्स्ट्रक्शन म्हणजे त्यांच्यानी ऑथॉरिटी कडेन उलयलें, डिस्कशन केलें आणि हे काम जावपाक न्हू तें कशें बेगीन जावपाक जाय न्हू त्या बद्दल मार्गदर्शन केलें. आणि त्यानुसार आता सांगपाचें म्हणल्यार की जात्रेक जे नियोजन आसा पळय ताचो एक भाग म्हणून रस्ते आसा पळय न्हू ते काही प्रमाणात वाडणी केल्ले आसा, स्लोप कमी केल्लो आसा. नंबर 2 हे आसा पळय न्हू इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेंच्यांनी आज पासून तेंच्यांनी बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा, सगळ्याक डिल्युशन केल्लें आसा लायटीचें. आणि हे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी, फायर ब्रिगेडी आणि हेल्थ यांच्या संबंधी यांच्या बरोबर आमची मिटींग जाल्यो आणि त्या मिटिंगान तेंच्यांनी आमचे कडसून कितें अपेक्षा आहा कमिटी कडसून ते तेंच्यांनी आमच्या समोर मांडले. आमी तांकां त्या बद्दल जे कितें आमचे कडसून दिवपा जाय, आमी अरेंजमेंट करपा जाय ते आमी सगळें कंप्लायन्स ऑलमोस्ट केल्ले आसा. त्याच बरोबर कलेक्टर जावं SP म्हणजे पोलीस डिपार्टमेंट यांच्यानी आमकां सांगलें की CCTV जाय, मागीर PTZ कॅमेरे जाय. आज पासून देवस्थानच्या 50 जवळ 4 ते 14 लाख प्रत्येक कॅमेराचे जवळ 90 कॅमेरे आम्ही इन्स्टॉल केले असतात. लराई मंदिरापासून ते मुरली टेम्पल असतात थंयसर म्हणजे सगळो भाग आसा न्हू गांवाचो देवस्थानचो जात्रे संबंधी तो ह्या कॅमेऱ्यांनी कॅप्चर केल्लो आसा. हे सगळो प्रश्न आमी देवस्थानान केल्लो आसा. मागीर कितें आसा की काही डायरेक्शन दिल्ली गेली परमिशन आसलेलें पूण आमकां इट वॉज टू लेट, म्हणजे खूप लेट सांगलें आमकां गव्हर्मेंटान की 30 तारखेक आमकां येयल्यार सांगलें बॅरिकेडींग जायना. एक्चुअली कितें आसा लयराई देवस्थानची जात्रा आसा पळय न्ही तुमी सगळे खबर आसतली की जात्रेक आमचे हांगा एक रिच्युअल्स आसता न्ही, रिलिजियस रिच्युअल्स आसता, धार्मीक विधी आसा पळय न्हू ते सकाळी 5 सुरवात जाता. 5 सुरवात जाल्या कारणान दनपारां न्ही 12:30 दरम्यान ते इंटरप्ट कोणीच जावंक ना त्या रिच्युअल्सान की 12 सुमार आमचे वांयगणकार, मयेकार, मुरगांवकार, मोरजकार आसा न्हू जे भाटकेचे आसा देवस्थानचे ते टोळास घेवन येतात. तांकां ती सगळ्यो व्यवस्थीत एंट्रन्स आसूंक जाय. त्या खातीर कितें आहा की देवळांत न्ही सभा मंडपान आमकां बॅरिकेडींग शक्यच ना हे आमी स्पश्ट सांगलेलें. आणि SP कलेक्टर तांकां सहमत जाले आहा आमच्या मताचें की बॅरिकेडींग देवळान कांय जावपाचें ना. ह्या परिस्थितींनी ह्या सगळ्या परिस्थितीन पळयता तर न्ही रस्त्याक आमच्या स्लोप आसल्या कारणान बॅरिकेडींग शक्य ना, तो काम्यानूच शक्य ना. फक्त आमी बॅरिकेडींग वेवस्था केल्या तेच्या सरावंडींग देवळां जे आसा बॅरिकेडींग केल्ली आसा आणि ते म्हाका 16 तारखेक इन्स्टॉल करतले. 18th this month म्हणजे एप्रिलांत ते बॅरिकेडींग कंप्लीट जातले आणि ते झिगझॅग म्हणजे क्यू मॅनेजमेंट केला एज पर द डायरेक्शन ऑफ द गव्हर्मेंट आणि पोलीस डिपार्टमेंट आणि कलेक्टर. आणि त्या प्रमाणे कितें 2 वाटो दवरल्या. 2 वाटो कश्यो दवरल्या, एक घोडा खातीर आणि एक जनरल पब्लीक आसा पळय डेवोटीज तेंच्या खातीर. घोण आसा पळय न्हू देवळाक भोंवताडे घालून मेन दारांसून वयतले आणि बाकीचे डेवोटीज आसा पळय न्हू ते आमचो एक देवळाच्या दावे सायडीचो एक आसा गेट आसा न्हू ती गेटींतून
बाकीचे जनरल पब्लिक डेवोटीज सोडटले. पूण एक गोष्ट आसतली कितें रिस्ट्रिक्शन कशें आसतलें की डेवोटीज जाले न्ही मागीर काही प्रमाणात गर्दी जाल्यार डेवोटीजांक म्हणटकूच घोणां करतले. घोणां जाले म्हणटकूच डेवोटीज अशें भशेन आमी एक सिस्टम केल्ली आसा आनी ती आमी गव्हर्मेंटाक म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंटाक डेलिगेट केल्ली आसा, सांगलेली आसा अशें भशेन वयतले म्हणून आनी तेजेर सहमत जाल्ले आसा. तसेच वाढलेल्या गर्दी नियंत्रण उपायांचे एक भाग म्हणून अधिकाऱ्यांनी मर्यादित प्रवेश कार्डां आणि नियंत्रित विक्रेत्यांचो प्रवेश चालीक लायला. सुरक्षितताय हे पहिले प्राधान्य दवरला. आमची जात्रा ही आयज आनी काल अनादी काल पासून जाता तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की त्या हे जात्रेक दुकानाचो सगळे दुकान म्हणजे देवळा पासून ती मुर्ती पासून दुकानां काडचे वयता. पूण आज कितें आसा की स्टँडींग कमिटीनूय रिपोर्टान म्हटलेलें आसा त्याच प्रमाणे आमचे ऑथॉरिटीनूय त्यानुसार त्याच्या अनुषंगान स्टँडींग कमिटीच्या अनुषंगान ते एक म्हटलेलें आसा की दुकानां मुर्डेर पासून देवळा पर्यंत रावपाची ना आनी त्यानुसार आमी जे डायरेक्शन दिलें आसा ते आमी कंप्लायंट केले. आज आमी देवस्थान कमिटीन फक्त कितें कांय प्रमाणात कितें आसा धोंड जावं बाकी देवोटीक ताका काम घातलेली जावं भूक नासलेली त्या दृश्टीकोन आमी गव्हर्मेंटा कडेन परमिशन मागलें कलेक्टरा कडेन आनी त्या अनुषंगान कलेक्टरान आमकां वडा कडेन होमखाणा कडेन 9 दुकानांक परमिशन दिलें जात्रे दिसा आनी फाटल्यान 15 दुकानां आनी जात्रे मागीर दुसरे दिसा सॉरी देवळा फाटल्यान 25 दुकानां आनी होमखाणा कडेन 9 दुकानांक परमिशन दिलें आहा. सबसिक्वेंट जात्रेच्या दुसरे दिसा आसा पळय न्हू ती आमी दुकानां सगळ्याक लायतले पूण कशी ती विचारता बी परमिशन घेतलेलें आसा पूण रस्ते साठी एकूच दुकान लागचें ना कित्याक एज पर द इन्स्ट्रक्शन फक्त गव्हर्मेंट कलेक्टराच्या आनी पुलिशेच्या आदेशानुसार फक्त आमी होमखाणा कडेन वयले सायडीक आहा पळय न्हू टोटल 25 दुकानां लागतली आनी देवळा फाटल्यान जवळ 32 दुकानां म्हणून खंयच्या प्रकाराक लोकांक जोडांक जावं भाविकांक अडचण जावची ना हेचे आमी प्रिकॉशन काळजी घेतले. कळंगुटे आणि बागा वाठारांतल्या हॉटेलांक कच्चो माल पुरवण करपी मुखेल विक्रेतो आणि किरकोळ विक्रेत्या आड अन्न आणि वखदा प्रशासनान व्हड कारवाय केल्या. एफडीएचे तपासणे वेळार फरसण, कड्डण, दाळ, ब्रेड अशी सुमार 150 किलो लेबल नाशिल्ली वस्तू जप्त केल्यात. हाच्या भायर कळंगुटे पुरवणदारा कडल्यान 50 किलो चुकीचे लेबल आशिल्ले पनीरूय जप्त केल्या. विक्रेतो हाच्या पयलीं एफडीएच्या कृतीत सापडला आणि ते परत परत गुन्यांवकार आशिल्ल्याचे स्पष्ट जाला. हाका लागून 2006च्या कलम 69 खाला ताचेर 50,000 रुपया दंड घाला अशें अधिकाऱ्यान सांगलें. एक सर्वेलन्स ड्रायव्ह केला अशें म्हणल्यार आमी एक हॉटेल्स हे चॅक करतले आनी हॉटेल चॅक करता तेन्ना तांच्या स्टोरान आमकां हे प्रॉडक्ट्स मेवले विदावट लेबल. सो मागीर तांचे बिल्स जेन्ना घेतले ते आमकां कळून आयले की ते ह्या जाग्यार सप्लाय जाल्ले म्हणून आनी हांगा येवन आमकां खूब असो एक अरावंड 150 किलो टोटल स्टॉक मेळ्ळो आसा विदावट लेबल. ह्या वेंडराक आमी पयलो इन्स्पेक्ट केल्लो आनी ताका सांगलेलें आमी की अशें जें कितें आसा तें मिसब्रँडेड विकचें न्हू बट स्टील हो एक सेकंड ऑफेन्स आनी सेकंड ऑफेन्स जाल्ल्या कारणान ही फावटी ताका मोठी फायन घातलेली आसा. आमी 50,000 ताका फायन घातल्या अंडर सेक्शन 69 आनी ताका सांगलेलें आसा की ह्या फुडें परतो रिपीट जालो ऑफेन्स जाल्यार तो लायसन्स कॅन्सील जातलो आनी सस्पेंड जातलो म्हणून ताका आमी सांगून दिल्लें आसा. तशेंच तेजे भितरल्यान खूब अशें स्टोरेज हे सारकें नासल्या कारणान ताका आमी ते करेक्टीव मेजर्स करून एक रिपोर्ट दिल्लो आसा. पयलीं वॉर्निंग केन्ना दिल्ली ताका? पयलीं वॉर्निंग दिल्यार एक जालें ताका एक 7-8 म्हयने जाले. सो लास्ट हेका तो घरी आसतना हय एक्चुली 3rd टायम ही विजीट कित्याक हेका ह्या एरियान आमी पयले सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्लो. आयज जेन्ना आमकां होच दुसऱ्या हॉटेलाक सप्लाय करता तेन्ना मेवलो म्हणून आमी परते पावले. सो आयज तुमी रेट फक्त एकाच शॉपार मारला की ना मेनली आमी हॉटेल्स करताले तशेंच ते रुटिनान करताले पूण हे मेवले म्हणून आमी हांगा आयिल्ले आसा. तशेंच तुमी आनी एक आमी जो आसा एक गोड विकताले ते बार्देजान न्हू पूण तिसवाडीन तांकां गोड रस्त्यार विकताले तांकांय आमी डिटेन केल्ले आसा. तांचे कडेन आमी सॅम्पल्स ड्रॉ केल्ले आसा ते लॅबान धाडलेले आसा. सो वी डोंट नो ताजे 1-2 दिसांनी जेन्ना रिजल्ट येतलो ताजेर फुडली कारवाई जातली. हे गोड तमिळनाडूसान येता आनी रस्त्यारूच ते विकता. सो अशें खंय दुसऱ्या एरियांनी कोणाक दिसले जाल्यार ताणें आमकां सांगूंक येता. आमची टीम वचून सॅम्पल काडटले. सॅम्पल पास जाले जाल्यार बरें आसा, फेल जाले जाल्यार तांचेर एक्शन घेतले. एफडीए ड्राय करून परत कारवाई करपाक वता तेन्ना सुदारणा जाल्ली मेळटा. खुबशे कडेन प्रत्यय येयलो अशें अधिकाऱ्यान सांगलें. तशेंच ज्यांच्यांनी सुदारणा करूंक ना तांकां दंड दिवन आयकूंक ना तांचे परवाने रद्द करतले अशी शिटकावणी दिली. रेस्टॉरंट्स हाचेर मेनली केल्लो त्या एक 4-5 रेस्टॉरंट आमी बंद केल्ले आसा आनी 1-2-3 मेन किचन जे आसा जे जेवण हिंगा कांय कलंगुटान कसिनोज ऑपरेट जातात हांकां सप्लाय करताले आनी तांच्या स्टाफाक सप्लाय करताले हे किचन बंद केल्ले
आणि आयज ते आमी परते व्हेरीफाय करूंक गेला आणि आयज तांणी सगळे जाग्यार घातल्या कारणान तांकां आमी परतो परमिशन दिला. फाटल्या विकांनी आमची ट्राय आसलेली जाली. तुम्ही अशेच रेट जे मारता पळय कितें असं चेंज जाला ताच्या उपरांत? चेंज खूप जाल्लो आसा. जायत्या लोकांनी हे सिरियसली घेतला आणि तुमच्या माध्यमांनी मेसेज पावून जायत्या लोकांनी सिरियस घेतला. काय असे एलिमेंट्स आसा ते सुधार करूंक ते बरें कठीण तांकां सुधार करपाक. सो असल्या एलिमेंट्साक आमी आतां परते विजीट करून तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले. म्हणजे एक फायन तर डबल घालतले जे लास्ट टायम घातलेली आसा आणि त्यांची लायसन्सां सस्पेंड करतली. कित्याक एक फर्स्ट टायम जेन्ना करता इट इज अ अवेरनस दॅट वी डू. सेकंड टायमूय केले जाल्यार आमी तांकां आनीक चान्स दिता. थर्ड टायम जशें कोण मेळता तांचेर हे लिगल एक्शन घेवचेच पडटले. सो हे म्हाका जाले उपरांत म्हाका दिसता जे बाकीचे कोण उरले ते एलिमेंट जाग्यार पडटले अशें म्हणून आमची एक आशा आसा. नावेली थळाव्यांचो बांदकाम प्रकल्पाक खर विरोध असून लेगीत पंचायत सचिवान मान्य केल्ल्या रतवाडो घरा प्रकल्पाचो परवानो रद्द करपा खातीर खाशेली बसका जाली. या बसकेत प्रकल्पाक मान्यताय परवानो रद्द करचो अशी मागणी करपाचेर थाराव घेतलो. What is the next step now? Next step is revoke the license. Objection to the Panchayat towards construction license issued and request for revocation of license issued to Ajay Shafiq Anolkar. This is to bring to your kind notice that this Panchayat convened a special meeting on today by resolution number so and so. It is to deliberate upon the construction license issued to Shafiq Anolkar, license number dated so and so. Upon detailed discussion, the Panchayat has unanimously resolved to formally object to the said construction license. The Panchayat notes with serious concern that license was issued by the Panchayat Secretary in pursuance of the memorandum by the block development officer Salset number so and so. However, the same was issued without consideration of the Panchayat decision taken into its meeting held on 6/4/2026, wherein strict compliance and relevant concerns were clearly recorded. The Panchayat strongly views that issuance of this license without adhering to its resolution, without addressing the concern raised, and it is procedurally improper and against the principle of the local self-government. In light of the above, this Panchayat hereby formally requests the office to urgently intervene in the matter, review the circumstances under which the license was issued, and take necessary action to revoke the said construction license in the interest of the justice and proper administrative procedure. And early and appropriate action in this regard is announced. Very good. TCPक पत्र बरोवन रस्त्याचे सायड इन्स्पेक्शन करपाचे ह्या पंचायत वांगड्यांनी निर्णय घेतला. त्याच प्रमाण पंचायत डायरेक्टराक पत्र बरोवन पंचायत बसकेत जाल्लो परवानो रद्द करपाचो निर्णय धाडटले अशें सांगले. So finally, the body has decided that we would have a joint site inspection. That's day after tomorrow. Since tomorrow is they are writing to the they are DCP writing today. to the DCP today. And they'll see when is the feasible date, and they'll have a joint inspection. In the But we have meantime, requested them tomorrow. yeah. In the meantime, the Panchayat has also written a letter asking the additional director of Panchayat to revoke the license. ह्या प्रकल्पाक खर विरोध असून लेगीत पंचायत सचिवान मान्यताय दिल्ल्या खातीर ही बसका घेतली. ह्या बसकेत परवानो रद्द करपाचेर थाराव घेतलो. दुसरे एडिशनल पंचायत डायरेक्टराक पत्र बरोवन कळयतले की हो परवानो रद्द करचो असो आमी पंचायत वांगड्यांनी थाराव घेतला. Special meeting आपयल्ली within 3 days. Residents had demanded, आमकां डिमांड केल्लो एक स्पेशल मिटींग घे आनी हे लायसन्स जे सेक्रेटरीन मेमोरेंडम प्रमाण दिला ताका ऑब्जेक्ट करपा आनी रिवोक करपा म्हणून सांगपा कळ्ळें. सो आमी आतां तें डिसिजन घेयला आनी एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायताक ते लेटर धाडला दॅट आमगेली नावेली बॉडी गेलें पंचायत बॉडी गेलें ऑब्जेक्शन आहा हे लायसन्साचेर आनी ते रिवोक करपा जे सेक्रेटरीन मेमोरेंडमाचेर दिलां तें. दुसरी जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन दवरलां अलॉंग विथ द TCP. कित्याक लोकांचें म्हणणें कितें TCP म्हणटा 6 मीटर रोड आहा सायटीर, आमकां इन्स्पेक्शनां मेळ्ळा लेस देन 6. सो तो क्लॅरिफाय करपाक जॉयंट इन्स्पेक्शन अलॉंग विथ द रेजिडेंट पंचायत एंड TCP. डेट घायला ना दिवपा जाय न्हू, नोटीस मारपा जाय धाडपा जाय. वी हॅव टू सद्या एग्री जाले लोक एग्री जावपाक ताका सी आतां एक क्लियर सांगिल्लें न्हू थिंगा ते फायलीकूच सगळे डॉक्युमेंट्स आहाय. आमचे आनी नॉर्मल प्रोसिजर आहेत त्या प्रमाणे लायसन्स इश्यू करपाक जातालें. ते लोक आमी लोकां जाय म्हूण लोकांचे ऑब्जेक्शन आहाय म्हूण आमी ती इश्यू करून
आता सेक्रेटरीन आपल्याक डायरेक्शन परमिट दिला दॅट इज अप टू सेक्रेटरी. लेट देम फायल अ केस अगेन्स्ट द सेक्रेटरी. कॅन्सराची जतनाय मुखार व्हरपा खातीर गोकर्म ऑन्कोलॉजी असोसिएशनान टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाच्या सहकार्यान आंतरराष्ट्रीय केंद्र गोंयांत कॅन्सर जेनेटिक आनी कावन्सिलिंग वैजकी शिक्षण कार्यशाळा घडोवन हाडली. अर्ध्या दिसाच्या शिक्षणीक कार्यावळीत मुखेल ऑन्कोलॉजिस्ट, अनुवंशिक तज्ञ आणि भलायकी व्यावसायिक एकठांय हाडले आणि आधुनिक कॅन्सर उपचारात अनुवंशिक चाचणीच्या वाडट्या भूमिकाविशीं चर्चा केली. भारतात दर वर्सा सुमार 14 लाख नवे कॅन्सर दुयेंती नोंद जातात. तातूंतले सुमार 3% वंश परंपरेन जातात अशें तज्ञांनी उक्तायलां. We have come there with a team to do a workshop in cancer genetics and counseling. Every year in our country, 14 lakh people develop cancer and 50,000 of these have a hereditary type of cancer. And to find them, we will have to do genetic testing, a specialized genetic test, and then explain to them and their family members and test people who are at risk through counseling process. Genetic counseling is very important, and we are trying to increase these services in different parts of the country, including Goa, and hopefully one day there will be a lot of people who are trained in Goa also for genetic counseling and genetic testing. A lot of patients come to Tata Hospital from all over the country, including Goa, and we have found some mutations, a type of mutations in gene called BRCA1 and other genes, which are more common in people from Goa and the neighboring region. So there's need for getting the data, population-based data, through testing and helping the families to fight hereditary cancer. Thank you. How important such programs can be for the future? So for future it is very important. It's very important to involve the local people. So we have from Manipal Hospital, Dr. Sujoy Fernandez and Dr. Salkar Gokarma, and together we have developed this program and our team, and in future this has to continue. Only 1 year it happens and it stops, it will not really help. It has to continue. Change does not happen just with one event. So I think plus people from here will come to Tata Hospital for training, and that is how it will continue. One day we will make a full real change. ह्या कार्यावळीत उलयतना गोकर्म ऑन्कोलॉजी असोसिएशनाचे अध्यक्ष डॉक्टर शेखर साळकर हांणी सांगले की नियमित क्लिनिकल प्रॅक्टिसात अनुवंशिकीचे एकीकरण जाल्ल्यान कॅन्सराची जतनाय नेटान विकसीत जायत आसा. अनुवंशिक चाचणी वंश परंपरेन जावपी कॅन्सराची सुरवातीची वळख केल्यार दुयेंतीच्या परिणामात म्हत्वाची सुदारणा जावंक शकता आनी वैयक्तीक उपचार करपाक मेळटले अशें तांणी भर दिलो. गोकर्मा ऑन्कोलॉजी असोसिएशन म्हणजे गोवा, कर्नाटक आणि महाराष्ट्र असे आमचे अराउंड 110 डॉक्टर्स ऑफ कॅन्सर ट्रिटींग डॉक्टर्स ते असोसिएशन. आणि जेन्ना टाटा हॉस्पिटलान आमकां सांगलें की जेनेटिक्स आनी कॅन्सर हाजेर एक आमी एक सेशन करुया म्हणून CME आनी वर्कशॉप लायक. देन वी जस्ट टूक दीस इनिशिएटीव आनी आमी आयज सुरू जालें आमचें कॉन्फरन्स, and we have a very good response. Almost more than 110 doctors and the other one who deals with genetics are also here from university students who deals with the genetics. And I am really happy that this genetics has come in a big way now, and better and better treatment can be given to the people who have got shown some baba ही medicine तुका बरी पडू शकता, ही medicine बरी पडू शकना, what is the family चे फुडें कितें पुढार कितें, what who should marry, who should not marry, all these things can come. आणि आता कितें हा, it is just 3% आमी म्हणटा, but 3% is a huge number. It's almost 50 to 75,000 patients will come with this type of. So तांकां सगळ्यांक आमी जर सारको जर ट्रिटमेंट दितले, आणि नाव द न्यू थिंग इज अ पर्सनलायज प्रिसिजन ऑन्कोलॉजी. म्हणजे प्रत्येक पेशंट इज डिफरंट, प्रत्येक पेशंटाचे कशी ट्रिटमेंट करपाचो तो ताका पेशंट समोर दवरून ताजी ट्रिटमेंट करूंक जाय. जस्ट बुक सेज जर बाबा 10 जाणांचो ट्रिटमेंट हाजो दीस फेलो ब्रेस्ट कॅन्सर अशी जातली म्हणून दुसरी ब्रेस्ट कॅन्सर तशीच जातली अशें कांय ना. सो इंडिव्हिज्युअलायजेशन ऑफ द ट्रिटमेंट अँड प्रिसिजन ट्रिटमेंट इज द इन थिंग, अँड आय होप द टेक होम मेसेज फॉर ऑल दीस डॉक्टर्स विल बी अ व्हेरी गुड वन. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबरार. त्या भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TV. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम.